आयज आमच्या मदें फादर बॉलमॅक्स आमच्या मदें ना. काल फादर बॉलमॅक्स सोंपलो. आख्खी दूख जाली आमकां. फादर बॉलमॅक्स एक जावन आसलो एक बरो पाद्री. फादर बॉलमॅक्स तो सेंट फ्रांसीस हे चर्चीन चिकालेम हे चर्चीन इगोर्जीन आसलो. तो पाद्री जेन्ना तो पाद्री पळोवन फादर बॉलमॅक्स बरे भाशेन कोत्तालो. म्हणजे जें आपलें देवाचें काम हा तें बरे भाशेन फादर बॉलमॅक्स आपलें तें मुखार व्हरतालो. आनी जेन्ना फादर बॉलमॅक्साक एक बरे गूण म्हणटा ते आसले, हांव गुणूच म्हणटा, की जेन्ना कोणूय आख्खे गोंया वो कसलेय प्रॉब्लेम कोणाकूय जाले ताजी खबर घेवप. वो कोणेंय तर बरें कितें काम केलें, सोशल काम केलें, वो लोकां खातीर कोणूय झगडलो जाल्यार ताका वाखाडपाचें, ताका एप्रिसिएशन दिवपाचें. हो फादर बॉलमॅक्स जेन्ना हुंय लोक त्रासान पडलो जाल्यार पाद्री जावन तो आपलें थोडें देखून आपल्या टायम देखून वेस्ट करून फादर बॉलमॅक्स जो कोणूय त्रासान पडला थिंगा वचोन तांकां सपोर्ट करप हें फादर बॉलमॅक्स कोत्तालो. फादर बॉलमॅक्स जो पाद्री जावनूय तो कोणाक भियेनासलो. जें सोत तें सोत वो एक बरी वस्त जाता ताका वाखाडप आनी जी कोणाचें वास कोत्ता ताका सांगप जें हें तुगेलें सारकें ना. आनी आयज फादर बॉलमॅक्स केन्नाय तरी कोणें धरना केलें वो कोणाचेरूय अन्याय जाली ती फादर बॉलमॅक्स वयतालो आनी आपलो सपोर्ट दाखयतालो. फादर बॉलमॅक्स एक बरो पाद्री आसलो आनी फादर बॉलमॅक्स एक बरो सोशल काम करपी, लोकांचें काम करपी, वो लोकांक आदार दिवपी फादर बॉलमॅक्स आसलो. कित्याक हांव वास्को रावपी, वास्को तेन्ना नेबर कॉन्स्टिट्युन्सीन ही आमची फादर बॉलमॅक्साची चर्च. आनी आमी वास्कोकार वो जुंयाकार आमी खुशाल आसले, हॅप्पी आसले की फादर बॉलमॅक्स हे पावटी ते सेंट फ्रांसीस चर्चीन सान तो जुंयार येवपाचो आसलो. आनी म्हाका खबर आसली की फादर बॉलमॅक्साच्या मोतीन फादर बॉलमॅक्सान जायते बरे विचार चिंतलोले. आपूण ते ट्रान्सफर जालो, आपूण ते चर्चीन वयतलो आनी चर्चीन वचोन जुंयार सेंट जाशी चर्चीन वयतलो आनी आपूण हें बरें काम थिंगा कोत्तलो म्हूण. आनी जुंयाकारूय फादर बॉलमॅक्साक रावताले आनी फादर बॉलमॅक्साक रावताले कित्याक तो येवन एक बरें काम कोत्तलो म्हणून. आनी आमकां खूब हें आसलो, विस्वास आसलो की फादर बॉलमॅक्स आमचें जुंयार आयलेन बरे भाशेन वयर काडटलो म्हणून. पूण एक म्हणणें आहा, जी वस्त देवाक नाका तें मनशाक केन्नाच मेवना. आयज फादर बॉलमॅक्स आमच्या मदें ना वा आमच्या जुंयार येवपाक पावोंक ना. आमी इतलेंच तांच्या आत्म्या पासत फादर बॉलमॅक्साच्या आत्म्या पासत आमी मागता. आनी आमी मागता जशें फादर बॉलमॅक्सान गोंया सगल्या लोकांक वो कसलेय प्रश्नान कसलेय त्रासान पडलेल्या मनशाक तेणें वयर काडला जाल्यार आयज हांव देवा कडेन आमी मागता ताच्या आत्म्यांक स्वर्गराज दिवचें. देवान ताका एक बरो लुगार तेणें देवान ताका दिवचो आनी बरो लुगार दिवन ताका एक बरो हेजेर जितलें बरें काम केलां, रात दीस तेणें काम केलां, देवान तेज्या आत्म्यांक शांती दिवची. आनी देवान जे आयज तेजी दुखोलेली फॅमिली आहा, जे जायते भुरगे फॅमिली तशे भुरगे यूथ भुरगे तेजे बरोबर आसले आनी तेजेर ते डिपेंड आसले, तांकांय जायतीं दूख जालां. देवान तांकां बोड दिवचें. हें आयज सोंसपाक हें सगळे त्रास येयले ते काडपाक देवान तांकां जें बोड दिवचें आनी तेचे तशेंच फॅमिलीक आयज व्हडलें तेजें दूख जालां तें देवान तांकांय आदार करचो आनी ताच्या
फादर बॉलमॅक्साच्या ओतम्यांक स्वर्ग राज दिवचें इतलेंच हांव देवा कडेन मागतां.